भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा श्री आमित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा श्री आमित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा श्री आमित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणां जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. मान्याच्या पुस्तकान 22:27 वोळ 1 सकाळचो दीस आयचो एक आशिर्वादाचो बेसांव असो कुरपेन भरलो दीस जावं दी. देव आमकां जण एकल्यांक राखून व्हरूं दी आनी सांबाळ व्हरूं दी. आयचो दीस देवान आमकां फावो केला. आयचो दीस देव आमकां चलोवन व्हरता. आयच्या दिसा आमचें काळीज आमचें मौन आमचें जिवीत संपूर्ण आमच्या देवाक दिवया. उद्धार भोव आपुरबायेचें अशें म्हणटागी कित्याक म्हणल्यार हर एक वेळ आमी चिंताव हांव आयचो दीस चलयता आज हांव पळोवन घेता फाल्यां तुका शिकयता जावं फुडें हांव कोर्टांत उबें करता ही आमची चिन्ह सबार आसात जाल्यार देवाचे निर्णय कितें आमी समजून घेवंक जाय. त्या खातीर हर एक सकाळी आमी मागूंक जाय आमकां खंयचोय आत्मा पुसलाय ना शे खंयची सकत आमकां पुसलाय ना शे वच तशें कर वच अशें कर तशें कर ताका सकयल घाल आनी कितें कर असले आत्मे पुसलाय ना शे. किर्तनान 22:50 वळ 10 म्हणटागी Psalm 51:10 एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा. एक निर्मळ काळीज हर एक समय देवाले मागूंक जाय. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा. एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल. सगळी सकाळच्या वेळार आमचो हात आमच्या काळजार दवरया आनी विश्वासान थोडो वेळ हे उतार किर्तन 51 वळ 10 सगळे म्हणया. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा. एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा.
एक नवो धीर आत्मो म्हजे भितर घाल, एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा, एक नवो धीर आत्मो म्हजे भितर घाल, एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा, एक नवो धीर आत्मो म्हजे भितर घाल. म्हज्या मोगाचें न्हू उतार सकाळीच्या वेळा अशें म्हणटा, फाल्यांचे विशीं पाडाय करिनाका, फाल्यांचे विशीं पाडाय करिनाका. हांव तशें करतलो ना, देवाची खुशी आसता हांव तशें करतलो. देव म्हज्या पक्षान आसा तर, देवान खुशी वेला तर, देवाची मांडळ वय तर, हें म्हाका करूंक तो देव म्हाका फावो करूं दी. तो देव म्हाका फावो, देव केन्ना वायट करून सपोर्ट करिना, बरें करताल्यांक हर एक दीस देव तांच्या पक्षान आसा. उतार म्हणटा पळया, फाल्यांचे विशीं पाडाय करिनाका, कित्याक आज कितें घडत म्हण तूं नेणाय, तूं नेणाय. इवन हांव नेणा. आज हार्ट अटॅक येता गे, हार्ट फेल जाता गे, स्ट्रोक येता गे, एक सायड वेता गे, या किडनी दोनी फेल जातात गे. आमकां कांयच कळीत ना, कांयच कळीत ना आमकां. पण बोवापुरबायचें उतार ही आमी बरें जागोवन दवरचें आमच्या काळजांत आनी आमच्या मनांत, आमच्या काळजांत आमच्या मनांत आमच्या जिवितांत बरें उतार जागोवन दवरचें. कित्याक पळया, फाल्यांचे विशीं भाडाय करिनाका. हांव तुका फाल्यां कोर्टान पळोवन घेतालो, हांव तुका एक पटी शिकयनासतना रावचो ना, नाका. आमकां कळीत ना. सेकंड वर्ड्स वापर, फर्स्ट वर्ड्स पळया, फाल्यांचे विशीं भाडाय करिनाका, भाडाय करिनाका. सेकंड वर्ड्स पळया, वापर म्हणा, कित्याक आज कितें घडत म्हण तूं नेणाय. फाल्यां आमी कोर्टान उबे रावूंक आज कितें आसा, आज रात पर्यंत, फाल्यां सकाळ पर्यंत हे संवसार आसा गी ना गी तें आमकां कळीत ना. कितें आमी फाल्यांच्या विशीं भाडाय करीशी, आमी जावं फॉर लॉंग टर्म, लॉंग टर्म. हांव तुका वडल्या शिवाय सोडचो ना, वडल्या शिवाय सोडचो ना आमच्या मदीं ना. म्हज्या मोगाचें न्हू, आज सकाळच्या वेळा आमची काळजां, आमचे मनां बदलुया. भवनिती दारा देवा मुखार आमकां उबें रावंक आसास आनी सोम्याचे परजळीक मुखामळ पळोवचे भाग म्हाका आनी तुका ते सुखान आसतना आसूं दी. परत म्हणटा, आज तुमकां आनी म्हाका प्रत्येक सर्गार सोम्याचे परजळीक मुखामळचे भाग देवसा सुखान आसतना सत्राय करूंक जाय आमी. कित्याक हे संवसारांत म्हज्या मोगाचें न्हू, आजच्या थोड्या दिसाच्या जिवितांत आमी कितें करता तेच आमकां सर्गार आमकां सगळें फावो जाता बरेंपण. जेजूचे परजळीक मुखामळ पळोवचे भाग, त्या खातीर एक घडी हे सकाळीच्या वेळा आपुरबायेचे उतार आमी घेवया. किर्तन 130 सगळे सांगाता म्हणून उसान मागूंक जाय आयच्या दिसा. कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक. ताच्या पयले डॅनियल प्रवचनाच्या पुस्तकांत 22:27 सगळे सांग म्हज्या फाटल्यान वडा तळान म्हणया, कित्याक तो जीवन देव, कित्याक तो जीवन देव. म्हणे सगळे उसारिया सकाळीच्या वेळा, कित्याक तूं उलो मारता जिव्या देवाक, जिव्या देवाक, सर्ग आनी संवसार रचल्या देवाक, तुका आज गिन्यान दिल्ल्या देवाक, तुका भलायकी दिल्ल्या देवाक, ह्या सकाळीच्या वेळा परतून उठयल्ल्या देवाक, आज सोलोंक सकत दिल्ल्या देवाक, आज परतून एपडी उसारता आसतना विस्वास सोम्याचे दवरून आयचो दीस एक घालत्यापणान जिवचो दीस जावं दी. प्रत्येक तरा पेल्यांचो हुस्को घेवचो दीस जावं दी, पेल्यांक समजून घेवचो दीस जावं दी, सगळ्या वायटांत सुटका जोड घेवचो दीस जावं दी. म्हणून विशेष मागया म्हणया, कित्याक तो जीवन देव, कित्याक तो जीवन देव, कित्याक तो जीवन देव, कित्याक तो जीवन देव. सासनाक तो जियेता, सासनाक तो जियेता, सासनाक तो जियेता, सासनाक तो जियेता, सासनाक तो जियेता. सासनाक तो जियेता. ताच्या राज्य केदीस नाश जावचो ना, ताच्या राज्य केदीस नाश जावचो ना, ताच्या राज्य केदीस नाश जावचो ना. ताच्या राज्य केदीस नाश जावचो ना.
आणि त्याच्या राजवडकेक अंत आसचो ना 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 आणि त्याच्या राजवडकेक अंत तो आसचो ना निवारता आणि सुटका दिता तो निवारता आणि सुटका तो दिता निवारता आणि सुटका दिता तो निवारता आणि सुटका सरकार दिता आणि पृथ्वीर सरकार आणि तो पृथ्वीर खुणा आणि अचापा करता तो खुणा आणि तो अचापा खुणा आणि करता अचापा करता तो खुणा आणि तो अचापा खुणा आणि करता अचापा करता तो खुणा आणि अचापा कित्याक करता ताणे दानियेलाक कित्याक ताणे दानियेलाक कित्याक ताणे दानियेलाक कित्याक ताणे शिवाच्या दानियेलाक घसांतलो सोडयला शिवाच्या घसांतलो सोडयला कित्याक ताणे दानियेलाक कित्याक ताणे दानियेलाक शिवाचो घसांतलो सोडयलो शिवाच्या घसांतलो सोडयला शिवाच्या घसांतलो सोडयला शिवाच्या घसांतलो सोम्या सोडयला जेजू सोम्या जेजू तुका आमी अर्घ दिता तुका आमी अर्घ दिता मोगाळा बापा मोगाळा बापा प्रत्येक तरान प्रत्येक तरान दानियल दानियेल 100 दीस 100 दीस 7 सिंहाच्या मध्ये आसल्या वेळार 7 शिवाच्या मध्ये असल्या तुवें वेळार तुझ्या भक्ताक तुवें तुझ्या 100 भक्ताक दीस राखून वेलाय 100 दीस राखून हाबाकूक प्रवाद्या मुखांतर हाबाकूक प्रवाद्या हर मुखांतर एका दिसा हर एका त्या दिसा सुवातेर एका सुवातेर जेवण धाडन जेवण धाडन दानियेलाचे दानियेलाचे तान भूक तानभूक तुवें थांबयलाय तुवें थांबयलाय सोम्या जेजू सोम्या आमच्या जेजू जिवितांत आमच्या जिवितांत आमच्या जिवितांत आमच्या जिवितांत दानियेला बरी दानियेला बरी कष्टाच्या मध्ये कष्टाच्या मध्ये अनवराच्या मध्ये अनवराच्या मध्ये हिराराच्या मध्ये हिराराच्या मध्ये बेजाराच्या मध्ये बेजाराच्या मध्ये समस्येच्या मध्ये समस्येच्या मध्ये आम्ही उभे राहून असाव आम्ही उभे राहून असाव दानियेलाक राखल्या देवा दानियेला राखल्या देवा दानियेलाक सांभाळल्या देवा दानियेला सांभाळल्या देवा या शुक्राच्या दिसा या शुक्राच्या दिसा आमच्या ताळ्याक कांदे आमच्या ताळ्या आमच्या कांदे मागण्या कांदे आमच्या मागण्या आमच्या कांदे विरवणेचो ताळो ऐकून घे आमच्या विनवणेचो ताळो ऐकून आमचो घे गुन्यांव तू मनात धरी नका आमचो गुन्यांव तो मनात धरी नका आमचो गुन्यांव तू मनात धरी नका आमचो गुन्यांव तो मनात धरी नका आमचो गुन्यांव आमचो गुन्यांव जर तू मनात धरशी जर तो मनात धरशी जर तू मनात धरशी जर तो मनात धरशी कोण वाचून उरत कोण वाचून उरत बाप्पा बापा या सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या वेळार आम्ही तुका उलो मारताव आम्ही तुका उलो मारता आम्ही तुका उलो मारताव आम्ही तुका उलो मारता आमची दाय दकय आमची दया आमची दाखय काकुळत कर आमची काकुळट बापा कर बापा आमच्या भुरग्यां खातीर आमच्या भुरग्यां आमच्या खातीर नातरां खातीर आमच्या नत्रा या खातीर सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या आम्ही तुका वेळार उलो मारते आसाव आम्ही तुका उलो मारते आसाव आमच्या भुरग्यांचे पाय निसरान अशे आमच्या भुरग्यांचे पाय निसरानशे आमच्या नातरांचे पाय निसरान अशे आमच्या नत्रांचे पाय निसरानशे दुवेंस तांकां सांबाळून उरीचे बापा दुवेंस तांकां सांबाळ वरीचे बापा मोगाळ बापा मोगाळ बापा दयाळा बापा दयाळा बापा विश्वासी राया विश्वासी राया आमच्या मागण्याचो ताळो ऐकून घे आमच्या मागण्याचो ताळो ऐकून कोण घे किमोथेरपी घेतात कोण किमोथेरपी घेतात कोण डायलिसिस आसात कोण डायलिसिस आसात कोणाक आज हार्ट अटॅक जाला कोणाचे आज हार्ट अटॅक जाला कोणाक ओपन हार्ट सर्जरी आसा कोणाक ओपन हार्ट सर्जरी आसा कोण आज कष्ट आसात कोण आज कष्टात आसात कोण इंटरव्यू दिवंक वेते आसात कोण इंटरव्यू दिवंक वते आसात कोणाचे आज डायलिसिस आसा कोणाचे आज डायलिसिस आसा सम्या सम्या हे जण एकल्यांक या जण एकल्यांक सकाळीच्या वेळार सकाळीच्या वेळार तुझ्या मुखार उबारता तुझ्या मुखार उबारता सम्या जेजू सम्या जेजू तांची काकळूत कर तांची काकुळ तांचेर दाय दकय तांचे दया तांची दखे भिरमत पाव तांची बिरमत तांकां राखून वर तांकां राखून तांकां सांबाळून वर तांकां सांभाळ तांच्या कष्टामध्ये तांच्या कष्टामध्ये दुवेंस उबे रावंक जाय दुवेंस उबे रावंक आनी जाय दुवेंस तांकां सांबाळूंक जाय
जाय तुवेंच म्हाका सांभाळूंक हे जाय आमचे मागणे बाप्पा हे आमचे मागणे जेजूच्या बाबा नावान मागता जेजूच्या नावान जेजूच्या मागता नावान मागता जेजूच्या नावान मागता सगळी 130 कीर्तन आमच्या सगळ्या कुटुंबांतल्या सणां खातीर मात्र न्ही की हर एक दिसा आमच्या भुरग्यांक सोम्याचें तें समर्पीत करूंक जाय कोणें म्हणलें उतार परतून परतून उसान सांगता कित्याक म्हळ्यार हर फुडें आमी सगळे मागता आमच्या भुरग्यांच्या विशयान मागून जायते फुडें आमी विचारता जॉब चॅप्टर 1 वर्स 4 and 5 इकडे वाचचे आमी जॉबाच्या पुस्तकांत 21 ओळ 5 वाचच्या 5 जेवणाची सर्त कवर जातस आ. जोब तांकां आपोवंक धाडटलो आ. आनी तांचे शुद्धीकरण करूंक तांचे लायतलो शुद्धीकरण करतलो सकाळी फुडें उठून आ. तांच्या मदल्या जण एकल्या पासत आ. एक होम बली तो भेटयतलो होम बली तो बेटे परतून म्हणटा पोरा हांवें सांगलें आज परतून ते सुतार हांव कितें बुधवारा दिसा हांवें सांगलें परतून म्हणटा जेवणाची सर्त काबार जातस आ. जोब तांकां आपोवंक धाडटलो आपोवंक धाडटालो आनी तांचे शुद्धीकरण करूंक आनी तांचें लायतलो शुद्धीकरण करूंक करतालो सकाळी फुडें उठून सकाळी फुडें उठोन तांच्या मदल्या जण एकल्या तांच्या पासत मदल्या जणेकल्या पसंत एक होम बली तो भेटयतलो होम बली तो भेटयतलो मुखार तो म्हणटालो तो अशें म्हणटालो म्हज्या पुतांनी पाता केला जावये म्हज्या पुतांनी पाता केला जावयेत पाता करूं ना म्हण न्ही आमची भुरगीं पाता करिनात म्हण न्ही काही ना काही निसर्ग पडटात भुरगीं तरणाटे थोडे फुडें निसरता संवसारांत आसा समाजींत आसा आणि ते आपल्या काळजान देव निंदा उलयल्या काही फुडें जावं फ्रेंड सर्कल देव निंदा उलयला जावं हर एक पोटी जोब अशें करतलो हर एक पटी जोब भुरग्यां खातीर मागतालो त्या खातीर 130 कीर्तन सगळ्या आमच्या भुरग्यां खातीर उसारया आनी मागया भुरग्यां खातीर फस्ट एक पटी उसारया सकाळीच्या वेळा हे मागणे सौदी शिकोवणा उणी दिवन आसा कित्याक म्हणल्यार आमी इल्ले मागणे करूंक जाय मागण्यांत आमी चड इल्लें ध्यान दिवंक जाय कित्याक म्हणल्यार हर एक दिसा काळजांत आमी उलो मारूंक जाय त्या खातीर उतार म्हणटा की 130 कीर्तन हे कीर्तन तुमच्या भुरग्यां खातीर उसारा तुमच्या तरणाट्या खातीर उसारा प्रत्येक तरा आमची नात्रां आशिर्वादीत जावं दी तांचे पांय निसरान आसतना देव तांकां राखून उरूं दी देव तांकां सांबाळून उरूं दी म्हणून हात आमचे उक्ते दवरया आनी विस्वासान 130 कीर्तन सगळे सांगाता म्हणून म्हणया आमी गुणायतां सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता सम्या आयक म्हजो ताळो म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चिंत फस्ट तुझ्या विनवणेच्या विनवणेच्या ताळ्याक सम्या कान दी म्हणून उसारले आतां म्हणया आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शी जाला सम्या कोण वचो म्हज्या पुताचे म्हज्या दुवेचे म्हज्या नात्राचे गुन्यांव तर तूं मनान दर्शी वयसला तिणेंटी भुरगीं देव ना आज काकुळदार देव काकुळदार जर मागता आमच्या भुरग्याची दिशा आमच्या भुरग्याचे हर एक स्टेप देव बदलिता मनशान न्ही तुमी कितलेय आमी धाडून घेतल्यो जायना उलो मरे सम्या देवाके घडी त्या खातीर आतां म्हणया वळतीन आतां म्हणया सांगाता आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शी जाल्यार सम्या कोण वाचून उरत परत फुडें आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शी जाल्यार सम्या कोण वाचून उरत परत फुडें आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शी जाल्यार सम्या कोण वाचून वळचार पण तुझ्या लागीं आसा भोगसाणे ह्या पासत लोक तुजी भक्ती करता सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता फांत्याक आशून रावतल्या पहारेकरा प्रासड आत्मो म्हजो सर्वेस्पराक आशेता फांत्याक आशून रावतल्या पहारेकरा प्रासड इस्रायल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरूं कित्याक सर्वेस्पराकडे आसा काकूळ ताचे लागीं आसा तारणाची भरती इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पथकांतलो एक दिसा मागूंक जाय एक कीर्तन उठल्या तक्षण साम 130 पयलेसो म्हज्या खातीर उसारता
मागीर म्हज्या भुरग्यां खातीर उत्साहान मागता म्हण मागोवंक जाय. म्हज्या मोगाचेनो आज देवाचे उतार मोठ्यान आमी घेवया. प्रोवर्ब चॅप्टर 27 वर्स 1 वडर वचलेत. प्रोवर्ब चॅप्टर 27 वर्स 1 एगडी उतार उच्चारता आसतना भोव आपुरबायन एगडी आमी नियाळ करया. कित्याक म्हणल्यार फालांच्या परस जायते आमी उलयता, आमी बरें उलया. जर देवान आमकां तो दीस दिला दितलोच. ते विस्वासी जितली वर्सां हे संवसारांत रावूंक आसा तितली वर्सां देव तुका सांबाळून व्हरता. देव तो ओकान धरता. देव तुज्या उजव्याक आसा. देव तुज्या पक्षान आसा. कित्याक ही सगळी देवाची बासोणी जावन आसा. जाल्यार आनीक आसा. हांव तुका फाल्यां पळोवन घेतालो. हांव तुका सोडचो ना. हांव तुका तशें करीत रावचो ना. तूं कशें वयर तें पळयता. हांव तो कोर्टान पळोवन घेतालो. जागो मेळ्ळे शिवाय सोडचो ना. नाका. कित्याक देवाक सगळें कळीत आसा. देवाक कळीत आसा. म्हज्या मोगाचेनो तुमच्या वांट्यान कितली ग्रेस काय तुका मेळोंक आसा ते देव दिता. एकडे वाचचे आमी द्वितीनियमान 28 वळ 12. एकडे वाचचे आमी द्वितीनियमान 28 वळ 12 आमकां अशें म्हणटा की सर्वेस्पर भरपूर दिव्यांनी भरलेले. सर्वेस्पर भरपूर दिव्यांनी भरलेले. आपले आकाशाचे सर्वेस्पर भरपूर दिव्य परतून पळय उतार म्हणटा. सर्वेस्पर भरपूर दिव्यांनी भरलेले. आपले आकाशाचे घर. आपले आकाशाचे घर. आपले आकाशाचे घर उक्ते करतलो. उक्ते करतलो. कित्याक भरपूर दिव्यांनी भरलेले आपले आकाशाचे घर देव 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 उक्ते करता. तर ह्या संवसार मी कित्याक जगण पडोवन म्हज्या मोगाचेनो आत्मीक ग्रेस काय उगडायचे आमी. उत्पत्ती पुस्तक 20 वळ 12 आनी 13 एकडे वाचचे आमी. जेनेसिस चॅप्टर 26 वर्स 12 and 13 इसाकाक देव अशें म्हणटा. एकडे वाचचे आमी. इसाकान त्या प्रदेशान बी ओंपले. इसाकान त्याच प्रदेशान बी ओंपले आनी त्याच वर्सा ती बी सगळे करपो येत आसले. ती बी किरला नासतना करी येत आसले. बट इसाक देवा ते होंदवून आसल्या कारणा खातीर इसाकान ज्या वर्सा बी ओंपल्या त्याच प्रदेशांत 100 वांट्यांनी ताणे लुवले. 100 वांट्यांनी ओंपले बींत ताणे लुवले. मुखार कित्याक सर्वेस्पर ताचेर आशीर्वाद घाल्लो. कित्याक सर्वेस्परान ताचेर आशीर्वाद घाल्लो. सर्वेस्परान ताचेर आशीर्वाद घाल्लो. सर्वेस्परान पळय हे इम्पॉर्टंट वर्ड्स. देवान सर्वेस्परान ताचेर आशीर्वाद घालो. आमी म्हज्या मोगाचेनो कितले वटला रे देवाचो आशीर्वाद नातलो वयस जाला कांय थंय घडना. त्या खातीर आशीर्वादा इम्पॉर्टंट. आशीर्वादा मेळाचे जाल्यार देवाचे सांगात आमी रावोंक जाय. तेजे सवलत आमी जियोंक जाय. ताका मानता ते आमी करूंक जाय. न्ही की आमी इतले वर्ड ऑफ गॉड वाचूनी आमी परतूनय तेच जाल्यार बायन सुन्याक शिरापचो सुन्यान मायक शिरापचे जाल्यार आमचे करेज युजली सेम गेल्ल्या बरी जाता. 22, 23, 24, 25 हे जिबलेचे वर्स तशें जावंक नचो. त्या खातीर आमी आदार देवाचो मागोवंक जाय. कृपा देवाची मागोवंक जाय. आमी त्याच सिट्युएशनान हांव एक मागणें करता. हांव मागण्यांत आसा म्हण देवसा जायते पुस्तक येतात जाल्यार हांव परतून काल्पनीक आनी एक त्याच वायटांत हांव जियेता जाल्यार तें सारकें न्ही. त्या खातीर देवाच्या नितीवोन दोळ्या मुखार फावो तें बरी जियो हे पवित्रपणान जिवीत आमी आदारया. त्या खातीर देवाची कृपा आमी मागून घेवया. देवाची कृपा कित्याक हांव आनी तूं असगत ह्या संवसारांत एवरी मॉर्निंग हर एक सकाळीच्या वेळा साम 130 वाचलं पण सुम्या तुझी कृपा म्हाका लाभोय. म्हजो गुन्यांव हांव तूं मनान धरिनाका. आज तरी म्हाका बदली सुम्या म्हणून माग्या. एक भोव अपुरबायेची टेस्टमनी हांगा तुमी पळयतल्यार म्हज्या मोगाचेर हे टेस्टमनींत कशें ह्या भावाच्या जिवितांत सुम्या उलो मारल्या वेळा पांय कट करच्या परिस्थितीर आसलो. ताचो पांय कट करचें म्हणलें ताची नाक्षियो सगळ्यो कुसोंक सुरू जाली. त्या संदर्भात देवान कशें ताका वाचयलें
राखून वेले दोन्ही फोटे बिफोर आणि आफ्टर दोन्ही फोटे तुम्ही पळयताना खंयचे सत्तेने प्रकाशन नाही ओन्ली जेजू आराधनात येवकरीस जाल्ले जेजून ताका स्पर्श करून हे कंप्लीटली त्या सांगलेत हांव सोडयले म्हज्या मोगाची टेस्टमनी आमी पळोवया. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या डॅडीक डायबिटीजा वरवीं ताचो पांय सगळो सुजिल्लो आनी ताचें बोट सगळें कुसल्लें. त्या वेळार आमी सर्व कुटुंबादारां 3:30 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सदांनीत सक्रामेंतांत आशिल्ल्या स्वादीक जेजूक उलो मारून आमी भावार्थान मागोन आशिल्ल्या. तशेंच म्हजी वणी हरिएका ब्रेस्तारा कळनासतना चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट हांगासर वचून पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत भावार्थान भाग घेवन म्हज्या डॅडी खातीर ती मागोन आशिल्ली. आनी तशेंच हांव भायल्या गांवांतावन येवन एक दीस त्याच इगर्जीक वचून हांवें थंयसर मागोवंक सुरू केलें आनी पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत हांवें भाग घेवन म्हज्या डॅडी खातीर मागलें. आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेळोवन म्हज्या डॅडीच्या पांयांचो फोटो दाखोवन मागोवंक सांगलें आनी ब्रदरान त्या फोटो वयर कुरीस दवरून थंयसर मागलें. आनी उपरांत आतां देवाच्या सक्तेन आनी पवित्र सक्रामेंताच्या हजरपणांत आशिल्ल्या जिवंत जेजू मारिफात म्हज्या डॅडीचो सगळो पांय घूण जाला आनी ताका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. तशींच म्हजी दुसरी साक्ष. हांव इंडियाक आयिल्ल्या वेळार म्हाका मस्तो पयशाची समस्या आशिल्ले आनी परत हांव कुवेट गेल्ल्या नंतर म्हज्या कामाक हांव लागल्या उपरांत अचानक म्हाका एक क्लायंट आयली आनी त्या क्लायंटान आजाप म्हणल्या बरी म्हज्या विशयांत विचार करूंक सुरू केलें. तिच्या लागीं हांवें म्हजी विशय सांगल्या वेळार तिणें म्हाका हांवें खंय रावचें म्हणून विचारलें आनी म्हजी मम्मी खंयसर आसा म्हणून विचारलें. त्या वेळार हांवें तांचे लागीं म्हजी मम्मी इंडियांत आसा आनी तिची भलायकी बरी ना म्हणून तांकां कळयलें. आनी त्या क्लायंटान आजाप विचारान तुका कितले पयशे जाय आनी तुज्या मम्मीक ट्रिटमेंटाक कितले पयशे लागतात म्हणून विचारन म्हाका कुमोक करन तांणी म्हाका कुवेटाचे 500 दिनार पयशे म्हाका दिले. देवानस आपल्या दुताक धाडून म्हाका कुमोक केल्ल्या बरी म्हाका भोगलें. देवानस म्हाका एक वाट दाखयली. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जाणेकले म्हज्या मोगाच्यान आपुरबायन टेस्टमनी आयकला. हे टेस्टमनी तुमी ध्यान दवरला. एक घडी जाता जाल्यार आमचे दोळे धांपया. सगळे उतार उसारी आमी साम चॅप्टर 38 वर्स 15 म्हणया. पण तुझे सर्वेस्पर हांव बरवसता. पण तुझे सर्वेस्पर हांव बरवसता. पण तुझे सर्वेस्पर हांव बरवसता. पण तुझे सर्वेस्पर हांव तूं बरवसता. म्हाका जाप दितलोय. तूं म्हाका जाप तूं दितलोय. म्हाका जाप दितलोय. तूं म्हाका जाप दितलोय. सर्वेस्पर म्हज्या देवा. सर्वेस्पर म्हज्या सर्वेस्पर देवा. म्हज्या देवा. सर्वेस्पर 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 म्हज्या देवा. साम चॅप्टर 38 वर्स 21. सर्वेस्पर म्हाका सांडी नाका. सर्वेस्पर म्हाका सांडी नाका. प्रत्येक तरां आमचे दोळे धांपया. एक घडी मागया आमी प्रत्येक तरां सर्वेस्पर आज म्हाका सांडी नाका. सगळं सांगळेतन म्हाका निवार. आज तुवें खंयच्या हाता घालचें काम तुजे समस्ये तुजे कश्ट तुजी इराराय तुजी बेसराय तुजी अस्कतकाय तुजें उणेपण सगळें तुका सण नसून द्यायचे दिसा जेजू नासरताच्या नांवान सगळं सांगळेता सांबळयता फन कणिता फन धाडता. ह्या शुक्राच्या दिसा जेजूच्या पवित्र काळजा आज कर म्हजे काळीज आनी कर म्हजें जिवीत तुज्या काळजा सारकें म्हणून विश्वासान सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा. सर्वेस्परा म्हाका सांडी नाका. सर्वेस्परा म्हाका सांडी नाका. म्हज्या देवा. म्हज्या देवा. म्हजेतन पयस रावा नाका. म्हजेतन पयस रावा नाका. म्हजे कुमके घेवंक तुर्त कर. म्हज्या कुमके घेवंक तुर्त कर. सोम्या म्हज्या तारोका. सोम्या म्हज्या तारोका. सोम्या म्हज्या तारोका. सोम्या म्हज्या तारोका. मोगाळा बापा ह्या सकाळीच्या वेळार आमचे जिवीत आमी तुका दिता. बापा तुजी काकूत आनी तुजी कृपा आमच्या जिवितान वताय बापा. बापा सगळं सांगळेतना सोडय बापा. बापा आयचो दीस आमचो जण एकलांचो आशिर्वाद असो बेसव असो कृपेचो जावं दी म्हणून आमी मागता आसतना फलांचे विशय बाडाय करिनासतना आजच तुजेर वंदवंत शिवं
तुझे काकुती ते तुझे कुमके उलो मान तुझे थंय रावो आमकां आदार दी बोळ दी कृपा दी म्हणून आमी तुका उलो मान मागता आमेन. म्हज्या मोगाचेनू प्रत्येक तरान आज आनी फाल्यां विशेष मांडावळ जावन आसा. प्रत्येक तरान सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च आसगांव प्रत्येक तरान ह्या सुवातेर 11 आनी 12 तारीख म्हळ्यार आज आनी फाल्यां विशेष 2 दिसाचें कन्वेन्शन ह्या व्हडा संख्यान समेची सकत अनुभव करा. तशें फादर एलियस रॉड्रिगस फादर सल्वोदर फर्नांडीस एंटायर टीम ह्या सुवातेर आसतल्या. देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेन भरून दी. आयचे वर्ड आमच्या काळजांत रोंबल्ले आसूं दी. आयचे वर्ड देवाचे उतार आमच्या मोतींत आसूं दी. ते उतार आमकां आदारा पावतले आमकां हर एक दिसा राखून व्हरतले. आमेन. पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकूं. प्रेज द लॉर्ड. बँगलोर टावन एक बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या मम्मीच्या युट्रसांत एक गेड्डो आसलो आनी तो टेस्टाक आमी धाडलो. तो वेळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच कळनासतना उसार नासल्ल्या. आनी आतां देवाच्या उतरा मरिफात म्हजे मम्मीचे सगळे रिपोर्ट्स नॉर्मल आयल्यात. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजान तावन अर्गां दिता. Psalm chapter 68 verse 19. सदैव जावं सर्वेस्पोर दिसान दीस आमचो भार तो वयता देव आमचो सडवंदार. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण हिरेबैल तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजे इस्रायल वेचे विजा प्रोसेस जावन आसलें आनी तें प्रोसेस खंयचीच अडकळ नासतना जावचे खातीर आनी म्हाका थंयसर एक बरें काम फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नासली. तशेंच 2.25 वरां तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव बावाडतान मागो नासली. आनी आतां देवाच्या सक्तेन म्हाका इस्रायलांत एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण आपल्या भावाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या भावाक गल्फ कंट्रींत एक बरें काम फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नासली. आनी आतां देवाच्या उतरा मरिफात ताका एका गल्फ कंट्रींत बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या भावाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. Psalm chapter 55 verse 22. तुजे वचें सर्वेस्पराचेर सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. प्रामाणीक मनशांक तो केदींच दंडळूंक दिवचो ना. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा हांवें गेल्या वर्सा मे म्हयन्यांत इस्रायल वेचें प्लॅन केल्लें आनी म्हाका इस्रायलाची विजा फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासलो. आनी आजापी तरान डिसेंबर म्हयन्यांत गेल्या वर्सा म्हाका एक काम थंयसर फावो जालें आनी तशेंच इस्रायलची विजा म्हाका फावो जाली. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. मिका प्रवादेच्या पुस्तकांत अध्याय 7:7. पूण हांव सर्वेस्पराची वाट पळोवन रावतलो. म्हजी सडवण करतल्या देवाचेर हांव भरवोसो दवरतलो. म्हजो देव म्हजें मागणें आयकतलो.